मुगे पास केले मुगे बॉडी वेट जाल्ल्या भशेन जाताली चड पूण हे मशिनार बसतरी मुगे वेट मातशी उणी जाले आनी लूज जाल्या पाहिजे जाली बॉडी आनी म्हाजे प्रॉब्लेम आसलो तो सॉल्व जाला. थँक्यू. जे लोकांनी सांगला त्यांच्या खातीर ताळी जाऊ दे. पल्लवी देवीदास आता मातशें कमी जालें म्हाजे शिरोनी दुखताल्यो आनी कमरेर मातशें जातालें आतां मातशें बरें जालें. खूब दीस जाले दुखतालें ना आनी दुखतालें आतां बरें जालें. My name is Peter Fernandez. I had a frozen shoulder for last 2-3 months and it's not subsided and it's only say about 10% is left. It's also my diabetes has come down drastically. Thank you. कितल्या दिवसांकडे डायबिटीज पडले? Last 30 years. It was going around 200 plus. 200 awareness. आता Yesterday when I checked it was 165. 165 down. डायबिटीज कसले त्यांची रेग्युलर 200 असताना डायबिटीज आज चेक केला 165 झाला. सो डायबिटीज त्यांची कमी झालेली असा. आणि कोणी तुमच्यामध्ये थँक्यू. Myself, Adina, they write me thoughts severe pains are there. So now it is healed. I would like to thank Clean Wellness Center and Lions Club. Really, Lions Club should be appreciated because this is something very new and it has brought many healing to the people. So thank you for blessing. वेळी कन्यावर साधी सगळ्या महिला आणि उभं आणि पाय कितले दिवस झाला त्रास आहे तुझा? थँक्यू. अनेक संप्रदाय अनेक पद्धतीने आपले सार्वजनिक सेवेची योजना प्रत्येककडे राबवतात, मुंबई राबवतात, देशभर राबवतात. पण लायन्स क्लबान ही योजना ह्या काणकोणाक ह्या स्थळाक आयोजन करून ह्या आमच्या दिसता त्या लोकांक म्हाका दिसता खूब अशें बरें आरोग्यदायक अशी सेवा आनी ही म्हाका दिसता हे लायन्स क्लबान कितें एप्रिशिएट करता की हें जें कितें दुखणें आहा आमच्या शरिराचें मानसीक दुखणें खूब आसता पूण शरिराचें दुखणें गरजेचें आनी हें दुखणें पयस करपा खातीर ही जी विचारपूर्वक योजना राबयला ती अत्यंत गरजे आसली आनी ती बरी त्यांनी बरे पद्दतीन राबयला आनी जे पळय राबोवपी तुमचे आमचे पळय जे सगळे तेंचे नर्स म्हणा किंवा जे आयोजक कोण आसता तेंचो मुळार तांकां हांव धन्यवाद दिता. लायन्स क्लबाकूय धन्यवाद दिता आनी त्याच बरोबर ही सेवा तेमी कार्यरत कायमची दवरची अशें हांव तेंचे कडेन मागता. लायन्स क्लबान हो प्रोग्राम चालू केल्लो पयली 30 जुनाक लायन्स क्लब हॉल शेळ्यार. आमच्या काणकोणच्या लोकांक भलायकेचे इशू खूब आसात आनी हे जाग्यार पडचे अशें आमकां सगळ्यांक दिसता म्हणून आमी चालू केल्लो. पूण आज जेन्ना श्रीस्थळ आयला तो फक्त लायन्स क्लब म्हणून आयला पूण आमचे मदीं आमचो राम नायक जाणें आमचो रिजल्ट आयकलो आनी रोखडेच आमकां कॉन्टेक्ट केली श्रीस्थळ आमच्या गांवच्या लोकांक मेळचो म्हणून हेजो फायदो. सो हाजे जेन्ना श्रीस्थळ जेन्ना आयला तेजे फूल क्रेडीट रामू नायक आनी आमची श्रीस्थळ पंचायत तशें आमचे संजू बाबा संजू केबल नेटवर्क हांकांय इतलेच क्रेडीट वता की हो सगळो जो प्रोग्राम आतां 15 दीस खंयचेय कार्यक्रम अशे 15 दीस चलना.
सरकाराचे चलता आसत पूण हो आसा तो बिन हेचो पयशाक कोणाचे कडल्यान पयशे घेनासतना फ्री सर्वीस आसा ही आनी हो 15 दीस चलता तातूंत आमचे रामू बाब आनी संजू बाब तेंचोय तितलो वांटो आसा तांकांय कळयलो. डायबिटीज कमी झाला आणि हाताचो मुवमेंट जायना तो सुन्न आसलो तो कमी झाला बरोच कमी झाला. आणि कोण आता 7 दीस जाले आनी एकदा सांगपाक प्रॉब्लेम आसलो पर्सनल पूण हांव दिसता आनी एकूच चड दीस येयले अशें दिसता. कितले पर्संट असं कमी आसा बरो कमी आसा कितले तेंप जाला त्रास जाता कितले पयशे पडटले 400 आमी पावले दिसले 5 दिसा कितले पयशे म्हणले मुद्दम आयकून घ्या ते कारवार ट्रिटमेंटाक वताले एक फावटी तांकां 400 रुपया पे करपाक पडटाले हॉस्पिटलांतल्यान 700 आनी मागीर दिसाक 400 रुपया पूण सद्याक 5-6 दीस जाले आतां 1 रुपया दिना पूण त्याच्या पेक्षा हांगा चड तांकां इम्प्रुवमेंट मेळ्ळो आसा तेच्या खातीर कार्य खुशी होती कोण म्हजें नांव अभय धुरी हांव कळवा म्युनिसिपालिटी एरियेंतल्यान येतालो त्या फर्स्ट दिसा हांव आयिल्लो अशें कळ्ळें की ते पंचायती खातीरच केलो म्हणून आनी आमी म्युनिसिपालिटी म्हाका मिस जालें म्युनिसिपालिटी म्हणजे हांगा आमची फॅमिलीन जॉयन केला पयलें चावडेन तेन्ना आमी 3 मशिनी घेतला ती बऱ्या पडली म्हणून घेतली आमी आतां म्हाका ते मिस जालें म्हणून हांव हांगा आयिल्लो म्हणून आमचे लोक म्हणपाक लागले ते फक्त पंचायती खातीरच म्हणून तेन्ना आमकां धिलनबाब मेळ्ळो म्हणजे रावून म्हणपाक तूं वखदां आपूण तुका बसयता म्हणपाक तेचे खातीर म्हाका हांगा रावपाक चान्स पडलो 5 मिनटां शोल्डर पेन आसा फ्रोजन शोल्डर म्हाका 6 म्हयने जाले म्हाका पेन जातालो दिसतानी आतां 8 दीस जाले 70% म्हाका इम्प्रुवमेंट जालो. हांव आतां रामू बाबा आनी लायन्स क्लबाच्या सगळ्या टिमीक आनी तेजे दोतोराक चड करून पंकज बाबा आनी रामू बाबा तांकां आमी विसरपा जायना तेमी बरें काम केलें आमच्या आरोग्या खातीर तेमी ते पळोवपा लागले म्हणजे तेंची देव बरो कर म्हणटा आनी तेंची फॅमिलीक आनी तांकां चडांत चड देव बरो कर. म्हजें नांव वाचलो वेळी गांवडोळी पंचायत तर हांव हांगा 5 दिसांनी हांगा भेटायता म्हाजी दोतोरां आनी दोतोरां मातशी पेन जाताले अशें मानसिक जाताली ते म्हाका बऱ्याच पैकी आज मेळ्ळे आसा गूण मेळ्ळो आसा. हांव पयलीं स्वतें जेन्ना खूब लोक जेन्ना हांगा येता पयलीं त्या टायमार भाशेंतल्यान खूब महत्वाचें आसता आनी खूब अनुभव घेवपा आसा आनी पंकज बाब तर आमकां सदांच सहकार्य करता की बाबा भक्ती करता लोक चड जाले काय हांव फुडें तूं फुडें अशें खूब कितें आसा तेन्ना आतां तेंच्यांनी जी सिस्टम पळय नंबर 1 ती खरोखरच बऱ्या पैकी आसा. तर लोकांक इतलें सांगता की आमी फक्त हांगा प्रत्येक जाण आसा ते आमच्या हिताक येयल्ले आसा तेन्ना तेंकां सहकार्य करपाचें आमकां खूब गरज आसा. तशीच हांगा जी सिस्टम जी आसा ती सुद्दां खूब पाशेस काडून आमकां जर ट्रिटमेंट दिता पळय खरोखरच तेंचे खूब आमी आभारी आसा. अशीच आमी 4-5 दिसांची उरला पळय आमी प्रत्येकाचें संयम बाळगून हो जर ताणें आमचे खातीर आमच्या हिता खातीर जर हे केला पळय तें खरोखरच आमी मनांतल्यान खूब आभारी आसा. आनी अशेंच ताका देवान ताका ह्यो बदकां अशी ताका पुली दिली आनी आमकां सगळी भलायकी कारण आरोग्य हें धन संपदा अशें म्हणटात जितलो पयसो आसलो तितलो भोगले गाडी आसले ते मनशाक उरना जेन्ना मनशाचें आरोग्य जेन्ना सारकें आसता तेन्ना सगळ्यो गोश्टी सारक्यो जाता. म्हणून परत एकदां जे जे आयुश्यक आसा आमचे रामबाब आसतले जावं आमचे संजू बाब आसतले त्याच करून आमचे पंकज बाब आज कितलेशे दीस ते म्हाका परत परत म्हाका तेंची याद येता की हांव सदां एकदां पळयता तेंची काय तें आसा तें मातशें स्कूल काडटा
लोकां कडेन पाशेंच नासता पूण आतां हे 5 दीस उरला पयलीं आमी वेवस्थीत हांगा येवन ट्रिटमेंट दिवचो सगळ्याकडे आवाज करता मागीर म्हजें नांव नोरू नायक गांवकर म्हाका लोडयलो म्हाका खूब तेंप जालो धोपरा पेन जातालो आतां सद्या हांव 5 दीस जाले हांगा हें घेयलो म्हाका आतां जवळ जवळ 50% तरी कोण मेळ्ळ्या दिसता. आमचे मदीं आमचे कंपनीचे डायरेक्टर कॅम्पेनियो ह्या कंपनीचे डायरेक्टर आनी ज्यांनी आमकां हेजी उपलब्धी करून दिली ते आमचे मदीं येता. आमी सगळ्यांनी तांकां ताळयांनी येवकारचो. तुमच्या सगळ्या लागीं मागता की तांकां ताळयांनी येवकारचो. रत्नाकर शेट्टी सर ताळी मातशी मोठ्यान जावं दी. ताळी कितें फायदो आसा तो तुमकां सगळ्यांक सांगला. हांव पयली सुवातेर स्वागत करता ते आमचे ह्या पंचायतीचे सरपंच सेजल गांवकर तशेंच डेप्टी सरपंच बाब शिवा देशमुख, पंच दशरथ, पंच मेंबर रामू नायक, पंच दिव्या आनी हेर इतर पंच जे जाले ना तांचें हांव स्वागत करता. याद करता आमकां कित्याक पयलीं सुद्दां तांचें स्वागत करता कित्याक हे हॉल आमकां 15 दीस ह्या मंडळान आमकां फ्री दिला यूज करपाक म्हण एक जोरदार ताळी जावची तांचे खातीर. दुसरे सुवातेर हांव स्वागत करता तुमचें चडांत चड जे बेनिफिशरीज आसात घेतात ह्या कॅम्पाचो लाभ तेंचे हांव स्वागत करता. आनी आयज 8-9 दीस जाले 8 दीस जाले हो कॅम्प चालू आसा हांगा आनी निमणे आनी 6 दीस हेजो फायदो तुमी घेतली. लास्ट पावण्यार आमी आज आसात आनी मिशन तुमी सक्सेस केला ऑलरेडी. आनी आमची मिशन आसलें की हो कॅम्प हांगा हाडपाचें कित्याक पेशंटांक चडांत चड पॅरालायसीस एटॅक येयले, हाय BP, डायबेटीज ह्या पेशंटा खातीर तेमकां एक सर्वीस मेळची म्हूण हो कॅम्प हांगा हाडपाचो आमी येवजिलो. आनी आमकां खबर नासली पयलीं की ही थेरपी बी अशी दिता म्हणजे ह्या मिशनाचेर. हेल्थाच्या बाबतींत आनी मशिनाच्या बाबतींत दोनूय बाबतींत अवेरनेस करपा खातीर आमी हो कॅम्प हांगा हाडलो आनी लोकांक पेशंटांक एक बरें लायफ जगपा खातीर आमी एक सर्वीस दिवया अशें चिंतलें आनी हो कॅम्प हांगा हाडलो. म्हणटा की बरें लायफ जगता जाल्यार हेल्थ बरें उरपाक गूड हेल्थ उरपाक जाय. कायताली टिचर हांगा आहा ते सदांच भुरग्यांक शिकयताले की तें गूड हेल्थ इज द ट्रू फावंडेशन ऑफ ए हॅपी लायफ. म्हूण ह्या संकल्पनेच्यान पयलो जेन्ना हो कॅम्प हाडपी कोणी जाय काणकोणाक जाल्यार ते काणकोणचे लायन्स आसा तेमी शेळ्यारांक हो प्रोग्राम घडयलो आनी जायत्या लोकांनी हाचो बेनिफीट घेवन आतां तुमी जशें फीडबॅक दिले त्याच प्रमाणे त्याय लोकांनी फीडबॅक दिवन तेमकां बरी पडली. 85 मिशनां 105 मिशनां ते विकी लोकांनी येयली म्हूण. आनी आयज आमच्या कॅम्पाक गेली तेच लायन्साची सगळी पोलीस आमकां हेल्प करतात म्हूण हांव एक जोरदार ताळयांनी हे सगळे क्रेडीट त्यांचे लायन्साचे प्रेसिडेंट बाब संजय, एक्स प्रेसिडेंट बाब पंकज, लायन्स आमचे स्टेट बिलकुल स्टेट लायन्स आमचे अरोडा टीचर आनी इतर लायन्स वांगडी आमचे सगळ्यांचे हांगा स्वागत करतात. त्याच बरोबर चडांत चड त्याच बरोबर मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणटा तशें आज आमी जे हांगा बेनिफीट घेतात तो हांगा हाडपाक ज्या मनशान आपले स्पॉन्सर केले आहा तो एक राती कडेन म्हाजे फुडें येयलो आनी सांगपाक लागलो अशें प्रोग्राम आसा जे आमची पेशंट फुडें आसा पॅरालायसीस बीन तेमकां बरो पडटलो आमी हाडया काय कितें म्हूण सगळे आपूण स्पॉन्सर करता आमी हाडया म्हूण ते हांवें सगळें हाड म्हूण तेका
आणि ते आमचे हांगा आमकां प्रोवायड करपी स्पॉन्सर मिस्टर माय ब्रदर रामू नायक आणि एडी सगळ्याच्या रायसाच्या वतीन हांगा हाडलो आणि पंचायती सरपंचाकूय परमिशन घेवन तेका तेजे कडेन उलयन आयलो म्हणून हांव तेजेय जोरदार स्वागत करता हांगा. तशेंच आमी आतां 9 दीस पळयला आमचे मदीं 2 सिस्टरी आहात, एक उमा भारती आणि एक प्रियंका गांधी. उमा भारती म्हणटा तेका कन्नडा शिवाय कांयच कळना आणि तेगे कन्नड आमकां कळटा आनी आमगे कोंकणी तेमकां कळटा तेका. तरी आसतना आमी एडजस्ट करून आतां सदां हॅपी आसता आमी एडजस्ट करून घेतला. दुसरे प्रियंका गांधी आहा पळय ते कोंकणी कळटा पूण ते कितें उलयता तें आमकां कळना कोंकणीन. येवका बिवका तशें जाता गेले. एक उमेश जाण आसतलो आमगेलो, उमेश सादारण उलयताच पळय पूण ते कितें सांगता तें आमकां समजना. तरी आसतना तेणी आमचे बरें सर्वीस ते दिला म्हूण तेमचें हांव दोगांचें स्वागत करता ह्या वेळाचेर. की कुंटाळ सर आनी तेमकां घेवन येता तो तेमचे आनीक सर आसा म्हाका तें नांव खबर ना, तो तेका बी कोंकणी मेळना, तो कन्नड उलयता. निन्ने सर न्हू सर राजेश नायक तेंच्या तो भटकळसान येता 11:30 उठून आणि 11:30 उठून येवन तो कुंटाक आमकां कलेक्ट करता. 7:30 कुंटाक पावता तेंच्यानी 8-10 म्हळ्यार हांगा टच जाता आनी हे डेली अप एंड डावन करता ते डेली हांगा रावता आसतना. म्हूण त्या तिगाचें हांव बऱ्या ताळयांनी तेमचें स्वागत करया. नेक्स्ट आमचे मदीं कितें आसा डॉक्टर रत्नाकर शेट्टी एक सीएम आहा रेवंता म्हणून तसं दिसता वाचलो हांव नाका तेका कोंकणी कळटा काय कितें कोंकणी कळना. सर इट इज ए ट्रू ऑनर टू हेल्प यू एंड थँक्स फॉर युअर गिविंग टाइम प्लीज एंड टू रीड others. Thank you. आता त्याचे हांव स्वागत करता. त्याचबरोबर आमकां नकळत हांवें सांगिल्लें कोणाक यो म्हणाल्या आनी हांवें कितें सांगला नकळत योगायोगान म्हाका मेळपा खातीर 3 दिसांनी येवपाक वयतालो. तो आज हांव हांगा मेळटलो म्हूण येयला. आमची पद्दती चेतन देसाय काणकोणचो आमचो सुपूत हांगा रावता पणसुऱ्याक. सद्याचो कोण जे आसता तेका सगळीं वळखता, सगळ्यांक वळखना तें पळोवन घेया त्या भितराचो येवपा आमी. तरी कोणी रावता तरी तेगे गजर आमची आहा. आज BCAचे क्रिकेट वर्ल्ड कप आहा गोंयची तर सगळे तेजे हाती आहा पावर. आनी आमचे 2 भुरगे वगटा वयले अथर्व भंडारी आनी दुसरो अथर्व देविदास म्हणून हे दोगूय गोवा टिमी खेळ्ळा. तेणीच आमचें सिलेक्शन करून दिल्लें. तेणीच आमकां ह्या भुरग्यांक थंय पावयला. आनी आयज म्हळ्यार अथर्व भंडारी हो दिल्ली टुरा जेन्ना आहा सांगपाचें अभिमान म्हळ्यार दिल्ली टुरा जेन्ना आहा तो तेजे मार्फतूच आमी तेका देव बरें करूं म्हणटा. पयलींच तेणी इलेक्शनाक आमी रावतलो पण डिक्लेअर केला. खबर हांवें नाका येवपाक डिक्लेअर केला. डिक्लेअर करून पयलीं आल्या नासलो डिक्लेअर केली ते पयलीं भितर रावतलो म्हूण तेका हांव पयलीं दिता आनी शुभेच्छा दिता. आणि तेजे ह्या वाटेर लायन्साच्या वतीन आमच्या पंचायतीच्या वतीन आणि सगळी बाबा केबल नेटवर्क ह्याच्या वतीन तेजे हांव स्वागत करता. देव बरें करूं. थँक्यू थँक्यू. देव बरें करूं. सचिमा आमच्या सगळ्या मानेस्तांचे तुम्ही उतराळे योग्य तरेन आणि बऱ्या उमेदीन तुम्ही त्यांचे स्वागत केले आसा. फुडले सुवातेर हांव मागता ह्या कार्यक्रमा संदर्भात पंकज नायक गांवकर हांणी कमी वेळा भितर आमकां मार्गदर्शन करचें. पंकज नायक गांवकर. नमस्कार. देव मल्लिकार्जुनाक नमन करून माचे वयले उपस्थित सगळे मान्यवर तुमकां सगळ्यांक येवकारता. शिस्त पंचायती सरपंच भाशेजर गांवकर आमचे म्हणजे व्हड भाव म्हणले जाता चेतन भाई. खरोखरच म्हाकाय शॉकिंग जेन्ना आज तुमी आमच्या अचानक हांगा प्रोग्रामाक पावला. आमकांय खबर ना तुमी गेस्ट आसतले म्हणून. तुमकांय ह्या वेळार येवकारता. तशेंच
हो कार्यक्रम फुडें व्हरतना आमकां जेंच्यांनी पयलो आदार दिलो आनी ही संकल्पना तेंच्यांनी जी तयार केली, जो फाटल्या 10 वर्सां कर्नाटका उत्तर कन्नडा ह्या सगळ्या डिस्ट्रिक्टान आपले काम करताले, त्यांची सेवा दिताले. रत्नाकर शेट्टी सर, तुमकां ह्या वेळार सर आपको यहाँ पे हम लोग स्वागत करते हैं पूरे कानपुर वासियों की तरफ से. संजू बाबान मातशे काँग्रेसीचे सगळे उलयले, हांव खंयच्या पार्टीक ना, पूण कोणाक अशें दिसपा येना की आमी इलेक्शनाचो बी प्रचार करता अशें कांय ना, कित्याक लोक असो लोक केन्ना जायना. पूण आमचे कार्यक्रम जे आसा, लायन्स क्लब जो आसा तो खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टी कडेन एफिलिएटेड ना आनी आमचे कार्य जे आसा ते सेवाभावी कार्य आसा. कोणी जेन्ना आमचे गेस्ट पावले आसा सगळे आसा ना, कोणी मिसअंडरस्टँडिंग जावन घेवचें न्ही. एक तेंच्यांनी संदर्भ दिला तुमकां फक्त. आमी सगळ्या ह्या वेळार ह्यो करता. लायन्स क्लब गेली 45 वर्सां आपले कार्य ह्या समाजाक काणकोणा खातीर करीत आसा. मुद्दाम म्हणून हें सांगून दिसता, कित्याक आतां लायन्स क्लबाचो आमचो काम करपाची पद्दत थोडीशी बदलला आनी ती जर बदल जो घडला आसा ते आमचे सगळे सिनियर लायन्स जे आसा त्यांच्या मार्गदर्शना खाली हे जाल्ले आसा. खूबशे फावट लायन्स क्लबाचे प्रोग्राम खूबशे कार्यक्रम जायत आसता, पूण कोणाकूच खबर ना. हांव मुद्दाम मागता आमचे मदीं उपस्थित आमचे ज्येष्ठ लायन्स क्लबाचे सगळे सिनियर मेंबर हांगा आसा, मेजर सिनियर मेंबर सगळे आसा. लायन अरुण भट सर तुमी उबी रावची, जेंच्यांनी कितलेशे फावट अध्यक्षपद भुशावला आनी सेक्रेटरी आनी अशें लायन्स क्लब एक वेळार सकयल गेला, ते सुद्दां तेंच्यांनी आमकां असो तोलून दवरपाक आज 45 वर्सां कंप्लीट जाल्ली आसा. हे सगळे आमचे सिनियर लायन्सा लागून. आमचे RS नायक सर जे रिटायर्ड नवोदयाचे प्रिंसिपल जावन आसात, हो कार्यक्रम हांगा हाडपाक काणकोणान हाडपाक सराचो मोठो वाव आसा. कित्याक फर्स्ट सरान म्हाका जेन्ना सांगलें अशी अशी थेरपी आसा, चल जा खूब कडेन, तूं पळय काणकोण हाडपाक जाता जाल्यार पळय. सराचे गांव खरो कारवार, पूण सराचें मन काळीज आनी सगळें तन मन धन म्हणटा तें हांगा आसा. सराक अशेंच दिसतालें की आपूण रिटायर्ड जालो, ताजे नंतर काणकोणकारा खातीर कितें करचें, खंय बेनिफीट जाता जाल्यार करून दिवचो. सो सरान म्हाका कॅम्प दाखयलो आनी सराच्या एका उतराक हांवें कॅम्पाक हयकार दिलो, कित्याक प्रेसिडेंट आसतना हांवें हयकार दिलो आनी म्हजी टीम दिलखुश सर, उल्हास फळदेसाय सर हे म्हजे टिमीन आसले, तेंच्यांनी म्हाका सगळ्यांनी सपोर्ट दिलो, चल आमी करया म्हणून. आनी बरो सक्सेसफूल कॅम्प आमी 15 दिसांक 30 जून ते 14 जुलय म्हणल्यार आमी शेळेरान केलो. आमची फुल टीम लायन्स क्लबाची अरुणा शेठ आसत, राजन आसत, आमच्या आतांचो प्रेसिडेंट संजय बाब आसत, हे सगळे आमचे सगळ्यांचे एकूच ध्येय आसा की आमी ह्या लायन्स क्लबान जे जॉईन जाला ते फक्त सेवा दिवपाक. आमच्या काणकोणाक बारीकांतलो बारीक मनीस आसत, खंयचेय काने कोपऱ्यान आसत, जर आमी आमचे कडल्यान जे कितें जाता ते शक्य आसा ते आमी करपाक आमचो यत्न आसा आनी हो सदांच उरतलो. आमची काही ध्येयां आसा की आय कॅम्प आसत, डेंटल आसत, ब्लड डोनेशन आसत, भुरग्याचे कॅन्सर आसा तेजे खातीर अवेरनेस आसत, एनवायरमेंट आसत, ज्या जाग्यार फ्लड येता किंवा अशी तेन्ना आपत्कालीन अशी हे जाता त्या जाग्यार वचून काम करपाचे हेच लायन्स क्लबाचे कार्य आसा आनी हेच आमी आमच्या सिनियर्साच्या मार्गदर्शना खाली हे चालू दवरता. हो कॅम्प जो आयज हांगा घडोवन आयला आसा, कित्याक 1-2 दिसाक हांगा खंयचोच एका इम्प्रुवमेंट मेळना, पूण फाटल्या दिसांनी पळयलें आनी आमी आतांय पळयता ह्या कॅम्पान एक सामको बरो प्रतिसाद मेळ्ळो. म्हणून आमी आमकां आनी बाकीच्याय लोकांनी कॉन्टेक्ट केला आनी शॉर्टली आमी 18 ऑगस्टाक पावोळे चालू करता. सो ज्या कोणाक हाचो फुल बेनिफीट मेळना तांकां तुमी सगळ्यांनी मेसेज दिवचो. हो कॅम्प जो आसा 18 ऑगस्टासान पावोळे चालू जातलो. खंयच्याय जाग्यार वतना तेन्ना तो रिस्ट्रिक्टेड आसना, एक पंचायतीन केलो म्हणून पंचायती खातीर रिस्ट्रिक्शन ना. हो सगळे काणकोणकारा खातीर आसा, सगळ्यांनी हाचो लाभ घेवचो. आमी आतां सगळे 18 बॅच आसा हे मुद्दामून सांगता, कित्याक लोक आमी ह्या दिसांनी पळयले लोकांनी गर्दी चड जाली आनी लोकांक आमी तितले सेवा दिवपाक शकले ना, कित्याक आमचे कडेन 20 मशीन आसा आनी टोटल 18 बॅच म्हणल्यार आमी दिसाक 350 लोकांक सर्वीस दिवपाक शकता. एका मनशाक अर्दवर मेळटा. आनी आमची ही जी टीम आसा, राजेश नायक सर आसा, ते प्रियांका आनी आमची उमा जी भटकळसान जशें आमकां संजू बाबून ऑलरेडी सांगला, तांकांय लेट जाता, तेंचेय घर आसा, तांकांय लायफ आसा. हे सगळें आसतना सुद्दां ती तितलेच सदांच 15 दीस, कित्याक आमी फाटल्या दीस पयले आनी आतांय पळयता, ते हासत सगळ्यां खातीर सेवा दिता. लोकांनी हांगा येवन आमच्याच काणकोणकारांनी हांगा येवन वाद घालचो न्ही, कित्याक सकाळी जो वाद जाता आमी आतां 2-3 दीस पळयताले, म्हजो टायम म्हजो टायम म्हजो टायम, म्हजो कोणाचेच म्हजें कांयच ना, कोण कांयच घेवन आयले ना.
हांगा सेवा मेळटा ही फ्री मेळटा, सगळ्यांक जसो टायम एडजस्ट जाता टायम दिला त्या टायमा प्रमाणे घेवचे आनी उरलेले जे दीस आसा ते अशेच सक्सेसफुली तुमकां बेनिफीट जावचो, हो सगळो बेनिफीट जो आसा तुमकां सगळ्यांक जावचो अशेंच आमी आशा बाळगिता. ह्याच उद्दिश्टान लायन्स क्लब काम करता. परत एक फावट माचे वयले सगळे उपस्थित आमचे चेतन भाई आसत, आमचे सरपंच, तशेंच उपसरपंच आमचे रत्नाकर शेट्टी सर, उपसरपंच आमचे शिवा देशमुख, रामबाब, संजूबाब, ज्यांचे शिवाय हो कार्यक्रम हांगा सक्सेसफुल जावपाक शकनासलो त्यांच्या खातीर परत एक फावट ताळी जावं दी. हो मेसेज सगळ्या मेरेन वचपाक जाय आनी आमकां व्हड खूब खोस भोगता कित्याक लायन्स क्लबाचे एक अशेच सिनियर मेंबर आमचे लायन मोतीसिंग बाब जे हालीं कांय तेंच्या पर्सनल रिजन तेंचे हेल्थ बरें नासले कारणान कितलेशेच वर्सां जाले आमचे कडेन डिस्कनेक्ट आसा. पूण लायन्स क्लबा खातीर जो मोग तेंचो जो आसा तो पळयलो जाल्यार आमी जे कार्य करता ते खूब फाटी आसा. ते घरा बसता, घरांतल्यान भायर सरना, पूण लायन्स क्लबाचो कितें प्रोग्राम आसत तेजेर कमेंट करप किंवा आमकां जेन्ना कंट्रिब्युशन जाय पडटा लायन्स क्लब कोणा कडल्यान कंट्रिब्युशन घेना किंवा स्पॉन्सरशीप घेत आसत कोणा प्रोग्राम करपाक ना जाल्यार लायन्स क्लब सगळे जे कार्यक्रम करतात ते आपल्या बोल्सांतले हात घालून पयशे घालून ते कार्यक्रम करतात. आनी जेन्ना आमी एक मेसेज घालता आमच्या ग्रुपान तेन्ना मोतीसिंग बाब हे पयले आसता आमकां कंट्रिब्यूट करपाक. मोतीसिंग बाबा खातीर मोठ्यान ताळी जावची कित्याक आयच्या दिसाक तांकां एक मॅजीक मॅन म्हणून वळखले वता. आज ते हांगा आसा पूण तेंच्या बॉडींतले खुबशे पार्ट तेंचे कडेन ना आनी तांकां रेग्युलर फाटले 14-15 वर्सां जाली डायलिसीस चालू आसा. तरी आसतना ती उमेद ती उर्बा तेंचे कडेन आसा. तेंच्या उर्बेक आमी सगळे सॅल्यूट करता. मोतीसिंग बाब तुमकां आमी हांगा परत एक फावट येवं करता. देव बरें करूं. चलत देव. कार्यक्रमात मुखार वयता आसतना बाब मोतीसिंग फेर्नांडीस हांकां हांचो भोवमान करपाचो कार्यक्रम आतां मुखार जातलो. बाब पंकज नायक हांव हाचे कडेन मागता की फुडलो जो प्रोसेस आहा त्या हाचे खातीर तुमी सुरवात करची. इतके कठीण परिस्थितीत सुद्धा आपलो वाव आपल्या क्लबा बद्दल जे प्रेम जो तेंच्यांनी दाखयल्लो आसा म्हणून आमी लायन्स क्लब ऑफ काणकोणा त्यांच्या ह्या वाठारांत त्यांच्या गांवांत आमी तेंचो भोवमान करता. हो भोवमान करप आमकां तितलीच मोठी उमेद आनी व्हडविकाय दिसता. आमचे क्लबाक हो प्रेरणा दितलो. त्याच भाशेन आमच्या संजू बाबा केबल नेटवर्क तशेंच श्रीस्थळ पंचायतीच्या वतीन बाब मोतीसिंगाक एक प्रेमाची भेट ते भेटयतात. हांव मागता बाब प्रबोधिनी मंडळाचे अध्यक्ष श्री मल्लिकार्जुन, हायर सेकंडरीचे अध्यक्ष तसेच गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे आद्य अध्यक्ष भौमानिस्त चेतन भाई सर हांच्याकडे हांव मागता आमी ज्या मानेस्ताक हे प्रेमाचे प्रतीक भेटयता हांव मागता की ताणें आमच्या ह्या मानेस्ताक हे प्रेमाचे प्रतीक भेटयता. सगळ्यात पयलीं हांव मागता डॉक्टर रत्नाकर शेट्टी सर हांकां प्रेमाचे प्रतीक भेटोवपाक शाल तशेंच मोमेंटो प्रदान करपाक हांव मागता बाब चेतन देसाय सर हांचे कडेन. सगळ्यांनी मोठ्याने टाळ्यांनी स्वागत आमच्या गेस्टाचे मनोबल वाडोवचे. तुमकां विचारात चड देव बरें करूं शेट्टी सर. तुमी दिल्लें योगदान, तुमी दिल्लो आमच्या काणकोणच्या जनते खातीर दिल्लो हो प्रेम, ह्या प्रेमाची आठवण आमी सदांच आमच्या मनात दवरतले. फुडल्या सुवातेर हांव मागता सिस्टर बाय प्रियांका नायक हांचे कडेन मागता की तांणी व्यासपीठार येवचें आनीक आमच्या श्रीस्थळ पंचायत तशेंच संजू बाबा केबल नेटवर्क तशेंच लायन्स क्लब काणकोण हांणी आयोजीत केल्या ह्या कार्यक्रमाक आमी खरेंच मनांतल्यान तुमकां खूब खूब तुमकां शुभेच्छा दिता आनी तुमच्या फुडल्या कार्या खातीर फुडल्या हेजे खातीर आमी मागता. हांव मागता चेतन सर आनी तांकां ही प्रेमाची भेट जी आसा ती आनीक तेच भशेन संजय बाबा केबल नेटवर्क हांणी तांकां 5,000 रुपयाची भेट ते भेटयतात. ती आमच्या चेतन सराच्या हातान तांकां ती दिवची. सरपंचान ती तांकां भेटोवची.
आमच्या खबर आसा की फाटल्या 8 दिवस जाले ते ज्या पद्धतीन आमच्या ह्या भयणींनी आमची जी सर्वीस केला ताका खरेंच आमकां अभिमान दिसता की तुमची सेवा सदांच आमच्या काळजां आसतली. देव बरें करूं. फुडले सुवातेर हांव मागता सिस्टर बाय उमा गावडा हांचे कडेन मागता की ताणें व्यासपीठाचेर येवचें. तशेंच त्याच पद्धतीन बाबा संजय बाबा केबल नेटवर्क हांचे तर्फे तांकां शाल स्पर्धी चिन्ह तशेंच 5,000 रुपया ते तांकां भेटयतात. बाय उमा गावडा. देव बरें करूं. थँक्यू. फुडले सुवातेर हांव मागता बाबा रामू नायक हांचे कडेन हांव मागता की तांणी अशीच आमची प्रेमाची भेट बाबा राजेश नायक हांकां प्रदान करची. बाबा राजेश नायक. देव बरें करूं रामू बाब. फुडले सुवातेर हांव मागता लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष संजय देसाय सर हांकां भेटोवपाक हांव मागता. आमच्या पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच बाब शिवा देशमुख आमच्या सगळ्यांच्या वतीन श्रेष्ठ पंचायतीच्या वतीन आणि सगळ्या नागरिकांच्या वतीन ही प्रेमाची भेट आमी तांकां भेटयता. फुडल्या सुवातेर हांव मागता बाब शिवा देशमुख हांचे कडेन बाब पंकज नायक गांवकार अशीच प्रेमाची भेट आमी तुमकां भेटयता. तुमी ती आमच्या हाच्यान तुमी स्विकारची. तुमकां खबर आसा फाटले 8 दिवस जाले आमच्या पंचायतीचो स्टाफ बाब राजेंद्र गांवकर बारीक बारीक ज्यो कितें अडचणी येताल्यो त्यो सगळ्यो गोश्टी पुरावे करपा खातीर तो वावरतालो. हांव मागता बाब राजेंद्र गांवकर आनी आमच्या ह्या संजय बाबा केबल नेटवर्क तशेंच ह्या कार्यक्रमाक तुमी जे योगदान दिलां ताचे खातीर ही एक प्रेमाची भेट तुमी स्विकारची. बाब राजेंद्र गांवकर. हांव मागता बाब शिवा देशमुख हांचे कडेन ताणें तांकां ती प्रदान करची. फुडले सुवातेर हांव आपयता आमच्या पंचायतीचेच एक स्टाफ सुधा चारी. तांणी ह्या कार्यक्रमा खातीर खूब आपलें योगदान दिल्लें आसा. वेळावेळार ज्या ज्या कामा खातीर तांकां उलोवलो त्या टायमार ते पावले आसा. हांव मागता बाब दशरथ गांवकर हांचे कडेन मागता की ताणें आमच्या सगळ्यांच्या वतीन जी प्रेमाची भेट आसा ती तांकां प्रदान करची. फाटले 8 दिवस जाले सकाळी ते सांज पर्यंत हो कार्यक्रम सोंपता पर्यंत ह्या कार्यक्रमाक आपले बरे हातभार लावपी तुमच्या आमच्या सगळ्यांची आणि आमच्या हाजी ताचे कडेन मागता श्रीमती अरुणा दिलकुश शेख हाचे कडेन मागता की तुमी एक ल्हानशी आमचे कडेन ही प्रेमाची भेट जी आसा ती तुमी स्विकारची. हांव मागता बाय लिबू हाचे कडेन मागता की आमच्या ताका ही प्रेमाची भेट भेटोवची म्हणून. फुडले सुवातेर हांव मागता आमच्या लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष सुभाष भाडोडकर हांकां एक प्रेमाची भेट आमच्या वतीन तुमी दिवची. तुमी आसा जाल्यार स्टेजीर येवचें ना. ओके फुडें आसा. येस वेलकम. हांव मागता बाब रामू नायक आनी ही आमचे तर्फे प्रेमाची भेट तांकां भेटोवची. आमकां खबर आसा की अशे कार्यक्रम करता आसतना सातत्यान फुडले 15 दीस पर्यंत आमच्या श्रीस्थळ पंचायतीन आमकां ह्या हॉलाची जी वेवस्था करून दिल्ली आसा त्या निमित्तान आमच्या सगळ्यांच्या वतीन पंचायतीच्या सरपंचाक एक प्रेमाची भेट भेटोवची. हांव मागता बाब रामू नायक आमच्या पंचायतीचे सरपंच ह्या सगळ्या योगदाना बद्दल आमी खरेंच मनांतल्यान आजून तुमकां सदांच तुमचे उपकारी आसतले. ही प्रेमाची भेट तुमी स्विकारची. त्याच परी ह्या कार्यक्रमा खातीर आमच्या पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच बाब शिवा देशमुख हांणी ह्या कार्यक्रमा खातीर तांणी सातत्यान उदकाची जो बारीक बारीक जी वेवस्था आसा ती केल्ली आसा. हांव मागता बाब पंकज नायक गांवकर आनी आमचो शिवा देशमुख डेप्युटी सरपंच तांणी केल्ल्या योगदाना बद्दल आमी तांकां तांचे आभारी आसात उपकारी आसात. हांव मागता फुडल्या सुवातेर बाब दिलकुश शेख हांचे कडेन मागता की आयच्या आमच्या कार्यक्रमाक उपस्थितीत राहिल्ले आनी तुमचे आमचे सगळ्यांचे लाडके आदरणीय श्री चेतन देसाय सर हांकां फुलां भेटोवपा खातीर आनी आमचे एक प्रेमाचें प्रतीक दिवपा खातीर हांव दिलकुश शेख सर आपयतां. तांणी आमचे सगळ्यांचे पंचायतीच्या वतीन संजय बाबा केबल नेटवर्क हांच्या वतीन ही आमची प्रेमाची भेट जी आसा ती चेतन देसाय सर तुमी स्विकारची. सगळ्याक
बाकीचे आमचे जे माणूस आहात तांकां बाब दशरथ आसतो, दशरथ गांवकर बाय लिबू हांकां फुलांनी तुमी तांकां एक आमची प्रेमाची भेट तुमी तांकां दिवची. त्याचप्रमाणे हांव मागता बाब रामू नायक हांचे कडेन की आदले लायन्स क्लबाचे पदाधिकारी आमच्या मुखार बसले आसात. तुमी तांकांय आमच्या वतीन सगळ्यांच्या वतीन एक प्रेमाचे प्रतीक म्हणून एक फूल तुमी तांकां दिवचे. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कार्यक्रम फुडें वता आसतना हांव मागता लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष संजय देसाई सर तुमी कमी वेळा भितर आपले मनोबल व्यक्त करचे. गुड मॉर्निंग. स्टेजीर आपले सगळे चीफ गेस्टाक आणि उपस्थित असले सगळ्या रहिवासी काणकोणचे रहिवासी लायन्स क्लब ऑफ काणकोणच्या तर्फे सगळ्यांक हांव वेलकम करता. हांव म्हाज्या तरी 2 मिनटी घेतलो पयलीं कित्याक खुबशे लोक हांगा म्हाका वळखना काणकोणचो आसून सुद्दां. म्हाजें नांव संजय देसाई. म्हाजें घर थाळणी. थाळणी म्हणजे आमची गांवडोगरी पंचायत आसा न्हू थंय पडटा. पटगांवच्यान कोण वयता थंयसान लागीं खुबशे पळय हांगा आसा पळय आमचे वळखीचे जे पळय नुस्तें खावंक वयताले पळय थाळणी ते सगळे वळखताले म्हाका. पूण खूब जाणांनी हांगा प्रोग्राम चालू आसतना तुजें नांव कितें म्हणून विचारलें म्हाका म्हणून सांगचें पडलें. पूण म्हाजें सगळें बालपण हांवें खालवडें केलां. हांव येदो आसतना खालवाडचे शाळेंत शिकलां थंयसान घातलें आनी म्हाजें हायर एज्युकेशन करून हांव मागीर 20 वर्सां नासलो हांव भायर कामाक आसतालो. थंयसान आतां सोडून हांगा म्हाजें स्वताचें बिझनेस स्टार्ट करून आनी हांव लायन्स क्लबाक जॉयन जाला. गेले 1.5 वर्सां हांव लायन्स क्लबाचो मेंबर. म्हाजी एक्टिविटी पळोवन म्हाका सगळ्यांनी म्हाका जबरदस्ती म्हणटा हांव लायन्स क्लबाचो आतां प्रेसिडेंट केला. फुडलीं 1 वर्स हांव लायन्स क्लबाची पळय जितली पळय एक्टिविटी आसा तेका हांव सपोर्ट करतलो. हो जो पळय कॅम्प आहा हो 2nd कॅम्प काणकोणाक. फर्स्ट कॅम्प जो हाडलो पळय आर.एस. नायकान रिकमेंड करून 14 दीस चलता आमच्या लायन्स क्लब हावसान. आमकां इतलो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आनी लायन्स क्लबाक खरेंच प्रत्येक घरांत पावपाक तुमच्या लोकांचो हात आसा. ताचे खातीर तुमी सगळे एक जोरदार ताळी जावपाक जाय. आज घरा लायन्स क्लबाचें नांव घेता लोक आनी असो जो प्रोग्राम आमी फुडें चालू दवरतले. 18 ऑगस्टाक म्हणजे पंकजान सांगलें की आमी 18 ऑगस्टाक पावळ्या करतले. त्या नंतर आगोंदाचो एक प्लॅन आसा. पयलीं माशेंकार सुद्दां रिक्वेस्ट केल्या पळयात कसो फुडें कसो वयतलो पूण आमी ऑल ओव्हर काणकोणा कवर करतले. मातसो लेट जालें तरी सुद्दां ऑल ओव्हर काणकोणा आमी कवर करतले. कालूच आमी आनी एक कॅम्प केलो पळय हांगा निराकार सोसायटी कुडाळ हायस्कूल. थंय आमी सगळी स्टुडंट्साचो ब्लड ग्रुप चेक केलो. 221 स्टुडंट्साचो ब्लड ग्रुप चेक केलो आनी एक 27 पेरंट्स आनी स्टाफाचो आमी डायबेटीक चेक केलो बाय डॉक्टर विलास पावकर सिनियर मोस्ट लायन. सो अशे आमचे प्रोग्राम चालूच आसतले. आनीक आतां तुमी 8 दीस जाले हांगा येवन तुमचो प्रत्येकाचो आपलो आपलो वेगवेगळो आपलो रिस्पॉन्स दिला हा फीडबॅक दिलेलो आसा. जे कोणाक पळय आतां हें मशीन घेवपाचें आसा तुमी आपले आपले बूक करून ते मशीन घेवन कोणाक पळय बरो यूज जाता तेमी आपले मशीन घेवपाचें. खरेंच खरेखूर फायद्याचें. हांवें म्हाका घरा कडेन व्हरून म्हागे आईक हांवें दिलें. आतां ती तेका पांयां मातशी त्रास बी जाताली. आतां ती मातशी बरी जाता म्हळ्यार बरी सुळसुळीत चलपाक बी लागली. पूण हेचो इफेक्ट बरो खूब जाता. हांवें म्हाजी पर्सनल हें सांगता तुमकां. पूण हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता कोणाक पळय जें जाय तुमी बुकींग करपाची आनी तें मशीन घेवपाचें. इतली सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां पुरो करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. हांव फुडें सरतेर मागता आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान बाब दशरथ गांवकर ताणें आपली 2 उतरां ह्या सभेक ताणें आपलें मार्गदर्शन करचें. बाब दशरथ गांवकर. आयच्या कार्यक्रमात लायन्स क्लबाच्या कार्यक्रमात हजर आशिल्ले माचयेराचे सगळे मान्यवर तशेंच आमचे संजीव बाबा नेटवर्क हो कार्यक्रम त्यांनी मुद्दाम आमच्या श्रीस्थळ भागातल्या लोकांक आरोग्याची समस्या जाणून घेऊन ते मुद्दाम हो कार्यक्रम आयोजीत केला. तेच खातीर हांव त्यांचे देव बरें कर म्हणटा. आनी तुमी जे वेगवेगळ्या भागांतल्यान वेगवेगळ्या गांवांतल्यान हांगा जे लोक येयले आसा आनी तेणी सतत 7 दीस ती सेवा घेतली आसा आनी त्या सेवे बद्दल तुमी खूश आसा म्हणून तुमी आज ह्या कार्यक्रमाक मुद्दम हजर रावले आसा. तशेंच हो कार्यक्रम आता 18 तारखेक पाळोळ्या जावपाचो आसा. तेणी तुमी कोणी जर सेवा मेळना तेणी थिंगसून ती सेवा घेवची. आनी हे जर तुमकां भायर जर
थेरपी बी घेवपाक पडलें ताका कारवार सारक्या किंवा आनी अदर्स मडगांव घेवपाक पडलें 1000 रुपया दीस फी आसा तुमकां ही फ्री ऑफ कॉस्ट मेळिल्लें आसा तशेंच तुम्ही तुमची टायम वेस्ट जायना आसतली खाली तुमचे अर्धवट किंवा एक माहिती वेस्ट जाता पण दुसरे कडेन गेल्यार तुमगेलो टायम भरपूर वयता न्हू ते तुमगेलो टायम सेव जाल्लो आसा तशेंच ह्या भागांतले लोक जे आनी खंय सेव जायनासले उरलेले आसा तेणी दुसरे कडेन जेन्ना कॅम्प जातालो थंय ताचो अवश्य लाभ घेवचो आणि तुम्ही हांगा देव बघा आयले बद्दल तुम्ही सगळ्यांना देव बरोबर म्हणटा आणि मातशें सगळे व्यवस्थीत आपले मान्यवर त्यांनी भटकळसारख्या पयस साकून येऊन आपला टायम ह्या कॅम्पाक दिल्लो आसा ते सगळ्यांना देव बरोबर म्हणटा थँक्यू देव बरोबर पुढे स्वाती हांव मागता ज्याने ह्या कार्यक्रमाची संकल्पना आपल्या तकल्यांतल्यान ज्याने आपल्या तकल्यांत हो विशय हाडलो ताच्या नंतर ताणें लायन्स क्लबा कडेन ते एटेच जाले पंचायतीच्या कडेन ते एटेच जाले सरपंच बाकी सगळे लोकां कडेन ते एफर्ट जाले आणि अशें म्हणल्यार आमचे बाब रामू नायक हो कार्यक्रम घडोवन हाडटा आसतना तांकां ज्या ज्या तरेच्यो गोश्टी फेस करच्यो पडल्यो तेच्यो अडचणी आयल्यो ज्या ज्या लोकांचें ताका मार्गदर्शन मेळ्ळें हातभार लागले हांव मागता बाब रामू नायक तुमी आपले मनोगत हांगा व्यक्त करचें माचयेर आसलेले सगळे माणूस आनी आमी जमिल्ले सगळे ज्या भावांनो भेटले जास्त काय उलयना सगळी उलोवपाचें सगळी उलोवन नकळें जाल्या तेमचे बद्दल उलोवपाचें तेय उलोवन नकळें केल्लें आसा हो जेन्ना लायन्स क्लबान हाडलो शेळराक तेन्ना हांव पांचशे पसून पळयल्यार सगळ्यांक विचारलें तुमकां कशें दिसता तुमी म्हाका सगळें सांगलें अशें आसा बऱ्या पडला आनी एक म्हागे फ्रेंडाक दिली कोकणपाक म्हणटा तेच्यान चलपा जायनासलें वयर वचपा जायनासलें पूण बाजाराक मेळ्ळो जाल्यार तूं कितें चलत वयता हांवें म्हणलें अरे बाबा तूं इतले स्पिडीक कसो वयता तुज्या जायना नासतना वयता आनी तो म्हणपाक ना आपूण ते शेळेरा कॅम्पाक गेल्लो आपल्या बऱ्या पडलें आपूण मिशीन घेतलां आमी फ्रेंड म्हाका सांगलें म्हणटकीर म्हाका दिसलें की आमगे सुस्तळ पंचायती हो कॅम्प हाडया आनी हांव मागीर संजू फुड्या बाबाक उलयलें बाबा हाडया रे म्हणून तो पाड म्हणटालो म्हणटकीर कितें खर्च येता कितें जाता ते हांवें सगळी पंचायतीच्या पयलीं विचार घेतले व्हडलोच खर्च काय ना फक्त ते जेवणाचे ते बाकीचे मायनर हो खर्च करपाक कांय न्ही इतली लोकां जर फायदो जाता न्ही जाल्यार कितेंय करपाक हांव तयार आसा म्हागे कडेन म्हाका मेन हांव लोकां पळयता घरांत सुद्दां हांव पळयना म्हागे घरांचो हांव विचार करना आतां म्हागेले खांब्याक वयर कमीत कमी 23 दीस जाले लायट पेटना ते लायट सारक करपाक हांवें तेमकां सांगलें कितें लायट पेटना बाकी कडेन 8 लायटी पेटना स्ट्रीट लायटी म्हणून त्यो मातसो सारक करा म्हणून ते म्हणपाक तुगे घराक पयलीं कर म्हणून हांवें म्हागे घराक बंद म्हागे घराक करनाका लोकां घराक करा कित्याक हांव पण लोक म्हाका फाल्यां गाळी मारतले म्हागे पेटना जाल्यार सामकें म्हागे करनासतना काल सगळे बाकी करून येयले ते हांवें तशेंच ह्या हेका हांव म्हागेली हें मन कळ्ळें तुका म्हणटकीर हांव चड वेळ घेयना तुमगेलो म्हाका दिसलें की लोकांक बऱ्या पडटा जाल्यार कितेंय करपाक हांव तयार आसा आनी जर समज आतां कोणाक मेळना लोक आनी जर जातात जाल्यार फुडें आनी सुद्दां हांव कॅम्प परत हाडपाक शकता म्हाका लायन्स पडचे पळय लोकांक जर पावना लोक जर उणी पडला जाल्यार लोकांक हांव परत हाडपाक शकता म्हाका कांयच येना आतां हांवें आयकलें सगळ्यांक सांगलें की बरें थोड्या बरें पडलें थोड्या डॉक्टर भावान सांगलें आमगे कांय इफेक्ट जालो ना 6 दीस जाले आमी येवन अशें आयकलें तें हांवें आतां भाशेन आतां हांव सांगता हांव कारवार वयतालो म्हागे हाती लागून हात हो ऑपरेशन सुद्दां केलो म्हागेलो मडगांव म्हणून पूण डॉक्टरान म्हळ्यार तुगे हाडाचेर मांस वाडलें म्हूण आनी ऑपरेशन केलें आनी मागीर सांगता तो कितें काय म्हळ्यार तुगे हाडा मांस बी कांय ना म्हणून जाल्यार हे मागीर व्हडली झगडी केली थंय हाडार जर मांस ना जाल्यार ती ऑपरेशन केली कशें काय म्हणून तेजेर केस बी करपाक गेली हांवें सांगलें पळय त्या दोतोरान जर येदो कुडको जर कांय दाखयल्लो म्हागेलो हो मांसाकून तूं वाडलो म्हूण जाल्यार आमी कितें करता आसले तेका तें करनाका केस बी म्हूण ते फाटीं सरले म्हूण हांव तो त्रास काडटा ल्हान आसतना पूण हांव म्हातारा गेलो अर्जून डॉक्टर तो तेजे फुड्यान गेलो तेणें सगळी म्हाका 8 दीस सुद्दां जाले 8 तो म्हणपाक 10-15 दीस भितर तुगे जाताले दिसाक 300 रुपया घेतालो 10 दीस हांव 8 दीस गेलो 9 दिसाक म्हाका बेजार येयलो
कितें आव्हान वचना कित्याक म्हागे हात सारकोच जायत म्हण आनी 9 दिसा हांव हांगा पावलो मातशें हांव परत येयलो रिटर्न नाका म्हण पूण मागीर परत म्हळें नाका कावळेर पावल परत आसूं कसो गेलो चल 10 दीस करया तेणें सांगली म्हण 9 दीस गेलो 10 दीस गेलो 11 दिसा म्हागे कडेन हो हात हें जालो आनी बरो जालो आनी आज पर्यंत म्हागे हाती कांय जालो ना कळ्ळें म्हण तुमकां सांगता हांव 6 दिसांनी इफेक्ट पडना 14 दीस म्हणले आहा 14 दीस तुमी करचे आनी हेजो लाभ घेवचो कळ्ळें तुका कितें आसता तो लोकां आरोग्याची पयलीं पळोवपाक जाय दुसरें बेरोजगारी कोण आसा तो पळोवपाक जाय बाबा तेगे परिस्थिती कितें आहा ही सगळी हांव वयते ना एकटे ना न्हिदते ना हेंच चिंतता हांव दुसरें चिंतना हांव जोडपाक चिंतना म्हागेलें पूण हांव तेंच चिंतता लोकांनी चिंतता हें म्हागेलें मनांच्यान आसा म्हणटकीर थोडे कितें करता रेनकोट वाडटात कोण साडी वाडटात कोण सत्री वाडटात कोण हें सारकें न्ही लोकांक तूं रेनकोट जर घालून वचपाक जाय जाल्यार कितें उरपाक जाय हेल्थ बरें उरपाक जाय हेल्थाचें पयलीं पळोवपाक जाय आतां हो चेतन बाबान पळय डिक्लेअर केला आपूण रावता म्हण इलेक्शनाक हांव चेतन बाबा सांगता ते रेनकोट हे ते तसली करनाका हेल्थाचें आनी कोण रोजगार बेकार आहात तुमची परिस्थिती पयलीं पळय तुका रावपाचें ना जाल्यार तुमकां रावपाक अधिकार कसलोय ना रावपाक अधिकार आसल्यार कळ्ळें तुका लोकांनी हेल्थाचें आनी हेजे मेन हॉस्पिटलाक गेले सारकें करपाक जाय हे तूं सगळें तकल्याक घे रावपाक म्हण जाल्यार आनी फुडें चल कळ्ळें न्ही तुका हांव डायरेक्ट उलयतां हांव हेजेर उलयना कितें कोणाक हें अशें कोण म्हणना पूण सांगता फक्त हेल्थाचें काणकोणकाराचें बेरोजगारी आसा तेजेर विचार करता तुवें आनी तुमी हांगा सगळ्यांनी हांगा सगळ्या बरे भाशेन या एक साथ दिले बद्दल हांव तुमी सगळ्यांच्या मना पासून देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं बाब सरपंच तुमी आपले मनोगत व्यक्त करता आसतना सांगलें की गजाल खरी आसा कित्याक तुमी ह्या कार्यक्रमा बद्दल जो फुडाकार घेतलो की आमी देव मल्लिकार्जुना कडेन मागता की तुका देवान आरोग्य बरें दिवचें जेणे करून अशे कार्यक्रम फुडें घडोवपाक आनी काणकोणच्या जनतेक बरें आरोग्य मेळपा खातीर अशे वेगवेगळे कार्यक्रम आमी येणाऱ्या काळात घडोवन हाडटले काणकोणच्या सगळ्या लोकांच्या सहकार्यान हांव कित्याक सांगता अशें म्हणटा की आरोग्यम धन संपदा म्हणून तुजे कडेन सगळें आसा घर आसा गाडी आसा बंगलो आसा पयसो आसा सगळें आसा पूण तें भोगपाक आरोग्य जर ना जाल्यार त्या संवसाराक कांय अर्थ ना अशें म्हणून हांव म्हणटा बाब रामो तुमकां देवान आरोग्य बरें दिवचें आनी अशे कार्यक्रम करता कार्यक्रमाक फुडें वयता आसतना हांव मागता आमचे मदें आसात आमचे काणकोणचे सुपुत्र गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचे आदले अध्यक्ष काणकोणाक एज्युकेशन सेक्टराक काम करपी ज्ञान प्रबोधिनी मंडळाचे चेअरमॅन आदरणीय श्री चेतन वैद्यसर हांचे कडेन हांव मागता की आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान काणकोणचे खातीर काणकोणा खातीर आरोग्य क्षेत्रांतूच न्ही तर खेळा मळार आसूं शैक्षणीक मळार आसूं काणकोणच्या उदरगती खातीर आमी जी पावलां मारपाक जाय अशा तरेच्या एक बरे तरेचें मार्गदर्शन किंवा तुमचे जे मनोगत आसा ते आमच्या काणकोणच्या जनते मुखार तुमी व्यक्त करचें चेतन वैद्यसर क्रिस्टल पंचायतीन आयोजीत केल्ले अलॉंग विथ लायन्स क्लब आरोग्य शिबीर म्हणटा ताका लागून आज आमचे व्यासपीठार बशिल्ले माने डॉक्टर रत्नाकर शेट्टी आमचे लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष बाब संजय देसाय लायन्स क्लबाचे आदले अध्यक्ष विमित्र बाब पंकज हांगा बशिल्ले सगळे पंच संजू बाबा बाब रामू समोर बशिल्ले आदले लायन्स क्लबाचे वरिश्ठ पदाधिकारी एक्स सरपंच बाब प्रमोद फळदेसाय आनी सगळे आशिल्ले लोक तशेंच सगळे लोक तशेंच आमच्यो ज्यो नर्सी आसा ते तांणी हांगा कार्यक्रमाक बऱ्या पैकी हातभार लायला
ताका सगळ्यांक देव मल्लिकार्जून देवाक सन्मान करून सगळ्यांक तुमकां सगळ्यांक माय म्हणून हे करता. बाब संजय देसायान सांगलें की आपल्या गांवांत कोण वळखना म्हणून. हांव एकूच म्हणटा संजय बाबा की पयलीं लायन म्हणजे शिवाक कोण वळखना. म्हाका दिसता बाब संजय देसाय दिसता जाय ताका आपल्याक वळखना म्हणून. पूण संजय बाब तुमकां सगळ्या वळखता, तुमी हांगाचे शिव. दुसरें गोश्ट हांव एक क्लियर करूंक सोदता ती बाब पंकज देसायान सांगिल्ली की हो पॉलिटिकल कार्यक्रम न्हय म्हणून. कदाचित एखादे वेळेस संजय बाबान सांगलें की हांव रावंक सोदता, त्या उद्देशान ताणें म्हणलें आसतलें, एखाद्या वेळेस म्हणलें नासतलें बी. पूण तरी तांची माफी मागून सांगता की हो कार्यक्रम पॉलिटिकल न्हयच आनी हांव जरी रावंक सोदता, हांव फक्त संजूक सकाळीं फोन केलो कॉलेजीन आसतना की कसो आसा काय म्हणटा, हांगा एक कार्यक्रम आसा मातसो यो. आनी ह्या सेवाभावी कार्यक्रमाक हांव सदांच हजर आसता. आनी ताका लागून म्हाकाय बरें दिसलें की हो सेवाभावी कार्यक्रम येद्या व्हडल्या दबाज्यान जाता आनी ताका लागून म्हजी उपस्थिती आसची म्हणून हांव हांगा येतो. परत एकदां सांगता, हांव राजकारणी न्हय, हांव सादो मनीस, कॉमन मॅन. पूण हांव बी कॉलेज चलयता आनी कॉलेजीन तरेतरेचे भुरगे, आमचे प्रोफेसर, नॉन टिचींग स्टाफ, वेगवेगळ्या पार्टीचे लोक आसा, तांकां सगळ्यांक आमी बरोबर घेवन वता. तेन्ना परत एकदां सांगता, हो कार्यक्रम बिलकूल राजकारणी न्हय आनी राजकारणाक लागून हो कार्यक्रम जावना. आनी रामोहन सांगलां तशें की तुमी जर रावंक सोदता, लोकांच्या आरोग्याचे दखल घेयात, हॉस्पिटलां आसा ती आमची बरी भशेन पळोवची. हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता की खूब म्हयन्या पयलीं दोतोर मिलिंद देसाय जो मडगांव आसा ताका हांवें म्हणिल्लें, कित्याक ते आमच्या गोवा क्रिकेट असोसिएशन कडेन कनेक्टेड आसा, ताका म्हणिल्लें की काणकोणान एक क्लिनीक घालुया म्हणून. तें क्लिनीक घालून जर सगळ्या तरेचे दोतोर मेळटा, सगळ्या तरेची दुयेंसां दूर जावपाक जर आमकां दोतोर जर मेळपाक शकता जाल्यार तें क्लिनीक घालचें. आनी म्हजे पणजेल्यान गरजे आसा तें तुमकां हांव दिता आनी तें खोलया म्हणून ताका सांगिल्लें. दोतोर मिलिंद देसायान थोडे दीस पयलीं म्हाका फोन केला आनी सांगिल्लें चेतन मातसो आपूण पळोवंक येता आनी तें पळोवया आनी थंय बऱ्यापैकी सुविधा निर्माण करून आमच्या काणकोणकारांक लागून आमी हेल्प करूया. सो हे आरोग्याक लागून आमकां तुमच्या लोकांची काळजी आसा. म्हाका दिसता की आमचे काणकोणकार बऱ्या भशेन रावचे. आरोग्य म्हणटा तें पयलें हेल्थ इज वेल्थ म्हणटात, पूण आतां सद्या लोक वेल्थ इज हेल्थ म्हणटात. पूण तें बरोबर न्हय. फाल्यां जर आमचे पांयूच सारके ना जाल्यार उबे रावतले कशे, हो पयलो प्रश्न जाता. आनी सांजचो जेन्ना रातचो न्हिदूंक वता, फाल्यां सकाळीं उठपाक जाय. तेन्ना सगळ्यांक विनंती करता की तुमी बऱ्या भशेन रावात, बऱ्या भशेन तुमच्या आरोग्याची काळजी घेयात. आनी आरोग्य उत्तम रित्या जर असलें जाल्यार तुमकां खुबश्यो गोश्टी करूंक मेळटल्यो. फुडें तुमकां तुमच्या ताका शरिराक ते बऱ्याक पडटलें. ताका लागून परत एकदां सांगता, तुमच्या आरोग्याची काळजी घेयात. हांगा जो कार्यक्रम घडयला ते रामू बाबाचे खरेंच हांव आभार मानता. पंकज बाबाचे मानता की तांणी कसल्या तरेची मशिनां उपलब्ध करून दिल्या आनी ती जर मशिनां कमी पडटा आनी जर ती जाय पडटा, आमच्या सुद्दां पंचायतीक लागून जाय पडटा जाल्यार ती दिवपाक हांव तयार आसा. आनी तो त्या मशिनांचो तुमी लाभ घेवचो आनी तुमच्या आरोग्य जाता फुडें बरें दवरचें. म्हाका आपयलो 2 शब्द उलोवंक दिले. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. चढान चढ देव बरें करूं तुमकां सर. चड टायम घेना. फुडले सुवातेर हांव मागता आमच्या आयच्या कार्यक्रमाचे ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित जातले आमचे सरपंच. ह्या कार्यक्रमाक तुमी आपले मनोगत व्यक्त करचे. सरपंच सेजल गांवकर. सगळ्यांक नमस्कार. आयच्या ह्या प्रोग्रामाक लायन्स क्लब, पंचायत आणि संजीव बाबा केबलिंग हांच्यांनी घडोवन हाडल्या प्रोग्रामाक तुमचे सगळ्यांचें स्वागत करता. पयलीं तुमकां हांव थँक्यू म्हणटा, कित्याक ह्यो खुर्ची ज्यो आमच्यो सोंपता, ज्यो तुमचे कडेन ज्यो आसा सोंपता, कित्याक आमी कॅम्प दवरलो आनी तुमीच आयना जाल्यार ह्या खुर्चेचो कांयच उपेग ना. ताका लागून तुमचे खातीर स्वता खातीर एक पयलीं जोरान टाळी जावच्यो, आपलीच आमच्या खातीर टाळी मारच्यो. आनी
सांगपाचें म्हळ्यार हांव गेले आयज 9 दीस जालो हो ट्रिटमेंट 8 दीस जालो घेता. पयलेच म्हाका इमोशनल बसप म्हळ्यार रिस्क कशें दिसतालें, कित्याक आमी इमोशनल केन्ना हो ट्रिटमेंट घेयनासलो. पूण तरी पळोवया आमगे पंकज बाबांचे आमकां विश्वास दिलो की खऱ्यांनी बरी जाता अशें म्हणून हांवें ही ट्रिटमेंट घेवपाची तयारी म्हाजी केली. म्हणजे पांय जे आसा खूब वळण येतालें आनी सकाळीं उठलें की म्हाका 15 मिनटां हांव अशेंच हांतरुणार बसतालें, उठपाक खूब त्रास जातालो. फर्स्ट डे येयलें कांय जालां, दुसरे दीस तिसरे दीस आयलें आनी म्हाका अशें दिसलें की नाका आतां बसप ना अशें दिसलें म्हाका. पूण आसूं तेणी सांगलें की 10 दीस तरी घेवपाक जाय अशें म्हण. 4थी दीस जेन्ना येयलें आनी 5वी दीस जेन्ना उठलें खऱ्यांनी तुमकां सांगता ह्या मल्लिकार्जुना देवाक नमस्कार करून खऱ्यांनी हो म्हाजो पांय जे आसा खऱ्यांनी इतलें निवळ जाल्लें आसा. म्हाका अशें दिसलें कितें हांव मशिनाचेर बसता मशीन म्हाका आपयता यो तुका ट्रिटमेंटाची गरज आसा. खऱ्यांनी ही ट्रिटमेंट सगळ्यांनी घेवची. जण काही लोकांक मेळना जाली जाल्यार तेमी सांगलें आसा 18 तारखेर पावोळ्यार आमी हांगच्यान कारवार वचून समज ट्रिटमेंट घेवपाक शकता जाल्यार पावोळ्या वचपाक कितलो वेळ लागतलो, कांयच वेळ लागपाना. सगळ्यां कडेन म्हाजी एकूच मागणी आसा थंय हेल्था कडेन खऱ्यांनी आपली जबाबदारी आपणेन घेवपाक जाय. बरेचशा लोकांनी आमकां भायर कोण कोण विचारता बरें जाता तुमकां, पूण आमी सांगतली आमकां बरें जालें बरें जाता स्वताक येवन घेवपाक जाय. जेन्ना आमी एक टेबलाक ग्लास उदकाचो भरून दवरलो कोणीय सांगपाक शकतलो तें गरम उदक आ थंड उदक म्हणून कोणूच सांगपाक शकपाना. हांवें बोल्लां हांवूच सांगपाक शकतलें कित्याक तेतून गरम उदक आसा. ते प्रत्यक्ष आपणेन जे आसा ती ट्रिटमेंट घेवपाक जाय. जो पर्यंत आमी घेयना तो पर्यंत आमी लोकांक सांगपाक शकना. जे हांव सगळे बसले आसा तेमी स्वता घेतले आसा, स्वता मशीन वापरले आसा. तुमकांय सांगता जेका कोणाक मशीन जाय तेमी घेवचे. फॅमिलीक उपेगाक पडटली, नेबर्सांक केन्ना दिवपाक मेळटली. सगळ्या कडेन शक्य आसा अशें आमी म्हणटा. जेचे कडेन शक्य आसा ताका दिसता आपूण ह्या मशिनार बसून आपल्याली हेल्थाक बरी करतलें आनी आपल्या फॅमिलीक आपूण तें बरी करपाक शकता जाल्यार तुमी तें अवश्य घेवचें. आनी पयली सुवातेर हांव रामू बाबाक थँक्यू म्हणटा आनी पंकज बाबाकय थँक्यू म्हणटा कित्याक तांच्या हातानूच हो कॅम्प जो आसा श्रीस्थळ वाठारांत जाल्लो आसा. जरी आमी दवरलो आमी हॉल फ्री दिले जाल्यार सुद्दां ज्याच्या तकल्यांतल्यान तें येता कॅम्प हांगा दवरचो तोच मनीस फुडें आसता. तुका हांव रामू थँक्यू म्हणटा, खऱ्यांनी थँक्यू म्हणटा. तुवें आमच्या श्रीस्थळ वाठारांतल्या लोकांक आख्खी काणकोणच्या लोकांक जी आसा ही सुविधा बऱ्या पैकी दिली आसा. अशेंच कॅम्प आमची वाठारांत जावचे आनी आमच्या लोकांक बऱ्या पैकी हेल्था कडल्यान सुविधा मेळच्यो. सगळ्यांक देव बरें करूं. देव बरें करूं. सरपंच तुम्ही बऱ्यांतले बरें मार्गदर्शन आमकां केल्लें आसा. तुमचें योगदान आमकां सदांच आसा हातूंत कांय दुबाव ना. फुडले सुवातेर हांव मागता आगोंद पंचायतीचे आद्य सरपंच बाब प्रमोद फळदेसाय हांचे कडेन हांव मागता की तुमी व्यासपीठार येवन आमच्या सगळ्या मानेस्ताचे उपकार आठोवचे. सगळ्या पयलीं मल्लिकार्जुनाक नमस्कार करून आजच्या ह्या फंक्शनाक ज्या मनशांनी हजेरी लायली त्याच बरोबर आता आमच्या सरपंचान सांगला हे फंक्शन घडून हाडूंक जायना. त्याच बरोबर पयलीं जे कोण ट्रिटमेंट घेवपी आसा तेंच्यांनी जर हांगसर आयले नासले जाल्यार हो प्रोग्राम हांगा घडोवंक शकनासलो. तांकां चड परबीं आनी तेंचे आभार बी. ताजे फाटल्यान जो प्रोग्राम ज्या मनशाच्या तकल्यांतल्यान आपल्या पंचायतीक आपल्या वाठारांतल्या लोकां खातीर हो प्रोग्राम घडोवन हाडपा खातीर ज्या मनशान फुडाकार घेतलो तांकां चड परबीं आनी तांकां धन्यवाद म्हणटा. त्याच बरोबर टायम चड जालो आसा हेजे नंतर लोकांक ट्रिटमेंट घेवपाक जाय. सगळ्यांचे आमचे सरपंच हेणे बी भरपूर फुडाकार घेतलो. त्याच बरोबर त्याचे सगळे पंच वांगड्यांनी चड फुडाकार घेतलो. तेंचे बी आभार मानता. आनी ज्या लायन्स क्लब काणकोणाक लायन्स क्लब हो भरपूर काम करता. पयलींच म्हाका दिसता लायन्स क्लबान हो प्रोग्राम हांगासर हाडलो. ताजे नंतर रामून सांगला आपल्या तकल्याक आयले म्हणून आपल्याक हांगासर हाडलो. लायन्स क्लबाक चड परबीं आनी तांकां बी हांव तेंचे बी धन्यवाद म्हणटा. कित्याक हांव जाल्यार 2-3 दीस जाले हांगासर पळयता लायन्स क्लबाचे सगळे म्हाका दिसता खुबशे चेहरे हांगासर येतात पळयतात.
आणि ह्या प्रोग्रामाचेर आपल्या परीन लक्ष दवरतात तांकां खूब परबी आनी तांकां धन्यवाद दिले. शेवटाक सगळ्या जे हांगासर जे मनशांनी आपल्या परीन वावर केलो तो कसलो जावं दी तांकां बी धन्यवाद म्हणटा. आनी इतलेंच सांगूंक सोदता ज्या रामून हांगसर हो प्रोग्राम हाडला आनी रामूची सदांच एक खासियत आसता आपल्या वाठारांत प्रोग्राम लोकां खातीर जे पळय उपयोगी आसता ते जावचे अशी तेजी हें आसता. होच प्रोग्राम न्ही असे खुबशे प्रोग्राम रामू कडच्यान घडचे जेचे ताका लागून ह्या वाठारांतल्या लोकांक सगळ्यांक तेजी संदी मेळची आनी परत एक फावटी सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा आनी सगळ्यांचे आभार मानता. सगळ्यांचे आभार मानता आनी हाचे नंतर जी सुत्रां आसात ती आमचे रामू हांचे कडेन दिता. देव बरो करूं. आता आमचो डॉक्टर शेट्टी तुमकां मार्गदर्शन करतलो ते तुमी सगळ्यांक सारकी आयकून घेवपाचें कित्याक सारकें इम्पॉर्टंट उरतलें तें कळटा काय कितें हिंदी उलयतलो सगळ्यांक समजता. सगळ्यांनी रत्नाकर शेट्टी सराक ताळ्यांनी स्वागत करचें पडटा. आता कार्यक्रम खरो मेन कार्यक्रम जो आसा तो आतां चालू जाता हो फॉर्मल फंक्शन आसलो. इतके दीस तुम्ही जो ट्रिटमेंट घेतला त्याचे फाटले फीडबॅक आनी सर तुमकां ह्या मशिनाचेर किंवा हेजे फुडले जे कशे वतले तुमकां कितें इश्यू आसा कित्या खातीर हें मशीन यूज जाता कशें यूज जाता इन डिटेल ह्या प्रोग्रामाचो कार्यक्रम मेन जो बिंदू आसा तो आतां आसा आनी हो तुमी सगळ्यांनी आयकून घेवचो. इतलो वेळ जाला तो फॉर्मल फंक्शन हांव मायक रत्नाकर शेट्टी कडेन दिता. सर